हाय फ्रेंड्स, कशी आहात तुम्ही सगळी? सोदमत तुम्ही सगळी बरे आहे. आता येयला मिसावसून आणि मारल्या चायेचें गरम गरम चाव मारली केली आल्याची कित्याक थंडी जाली न्हू, सो थोडी जिंजर घालून चाव मारली म्हणटा मातशें बरें दिसता. विशाल माटा येयलाय पायलीन म्हाका सांगलां जॅकेट कितशी करून घे, तूं घे ना काड जाता खंय हांव. सो तेका लागून तेणें म्हाका 2 जॅकेट घेयला. दाखय 2 जॅकेट घेयला तेणें म्हाका. देव बरें करूं तेका बायले म्हणजे. आता मुगे घेवन जालें न्हू, आपल्याक घेवचो आतां स्टार्ट ते गेले. म्हाका सोय बी तो घेवन दिलें तेणें कितें बिश्टें मेळटा तें सोय, आनी आपल्याक आतां चालू ते गेलें. सोय बी तो म्हाका उडयलो थिंगा सोय बी तो, आनी आपल्याक कोत्ता आतां तयारी येता. वेपार म्हाका 2 दीस घेयलें जालें. हेगे तुवें साक बोर घेयना. सो आयज आमी प्लॅन केला की आमगे फॅमिली सगळी मेळोन आमी जेवणां वचपाचो. सो मागीर हांव तुमकां थिंग मेळटा, मुगे बायली भयण आहा न्हू, सो तेंगे थिंग मेळटा डायरेक्ट. जालें चल आतां आमी भायर सरताय जेवणां वचपाक. बरेंशें खंयचें रेस्टॉरंटा खबर ना खंयचें तें, चोया प्लॅन जाता तें. सो मिल वचोय आमगे कार्टून बारकेलो चोय, आनी हेचोय व्हडलें कार्टून जंय आमगेलें. पावले आमी बरें रेस्टॉरंट दिसला मार्गेरेटा. जेवण येयलेली सगळी, सो जेवण एकदम बस जालें. वी एन्जॉय या पोट सारकें, या पोट सामकें फूल सारकें. आवय सान्यान जाग ना, रातीकान जेयना कोण जाणा. गारवयताय जालें पावर सारकें चोय पोट पळय जेयना सारकें मस्त. आमी जेन बी जातरी आमी मागीर गेली तियात्रा. मेलो मोरशा जिते करून हाडटा. आमी येयले आतां खंयची ती कावेलोसीम बीच. खूब दिसांनी येयलाय हेचोय भोंव रावंड मारूं. हांव एकलो येयलो ना, मुगे बायल येयल्या, बायलेगे भयण येयल्या, आनी तेगे सासमा येयल्या, आनी धाकलोसो बाब येयला. सगळी आज बिचीर बिश्टी पासय मारूं येयलें. कित्याक घरा रावन बेजार येता, गरमी जाता एक सायडी. मातशें भायल्या वार घेवूं जाय, घरांकूय रावलें म्हणून बरें जायना. तुम्ही बी केन्ना येवचें जेन्ना फ्री आहाय ते दोना बिचार येवचें आनी सनसेट चोवचें. हय बिचार येवचें आनी गोरी आहाय तेमी काळे जावचें आनी काळे आहाय तेमी गोरी जावचें. हय तूं वत कोडकोडीत सारकें चोय दोग जाण आमगेलीं. वार घेता वारें कावेलोसीम बिचीर वार घेवपा आयलाय.
चोय एकले लाकड पुजायता शितावच घालून आगे म्हणजे माय बिचारेन लाकड पुजायता जेजू क्रिस्ता म्हाक बोगोस कित करू हाल रे ते हांव उज्या घालून मामेन उदक तापयलें न्हू हांव तापयता श्रावण मान मान आतां कासार जालें सोबत मातशें चाये येयलें चोया बायलांक कितें खावंक सोदता ती चोया कितें म्हणटा तें बायलेगे डिमांड चोय कितें गो चिकन शो आयज आमी कोत्ताय बीफ एंड पोक स्टीव सो आयज दिसान खायलें न्हू आनी रूच येयली म्हाका आयज कितें कितें खूब दीस जाले आमी खायल्या सो आयज ते आमगे भायले भयणी सासमाईक सांगलें करुया म्हूण बरें सारकें घोस्तात पोक आनी बीफ स्टीव करुया म्हूण सांगलें आनी ती तयार जाली करपाक सो तुमकां हांव दाखयता कितें कितें घालपाचें इन्ग्रिडियंट्स सगळें हांव तुमकां दाखयतलो आमी कांदो चॉप केला आनी पोटेटो डायस कॅरट डायस आनी टोमाट चॉप केला आनी बारीकशी चिली थोडी तिकी मिरयां एलची आनी लवंगां आनी थोडेशे ग्रीन पीस घेयले कित्याक कितें कोत्ता तेन्ना मातशें कितें ग्रीन आयटम मारलें तितून मिक्स जालें म्हणटरी बरें दिसता चोवपाक सो आतां आमी बीफ स्टीम मारला 3 सिटी मारल्या कुकरान घालून मारपाचें आनी पोका 2 मारल्यार पुरो चड नाका आनी फर्स्ट हितून हें बीफ आनी हें पोक मिक्स कोत्तची पयलीं थोडें मीठ मान ताका जिंजर गार्लीक पेस्ट लायन दवरूं पडटा थोडो एक 10 ते 15 मिनट सो आतां आमी घालताय मॅक्रोनी थोडी बॉयलिंगाक एज पर द क्वॉन्टिटी तुमच्यान जाय तशें करून घालूंक जाता चड आसल्यार चड थोडे आसल्यार थोडे क्वॉन्टिटी प्रमाणे घालपाचें सो हांव 2 पॅकेट घालता सांगता तुमकां आतां उदक बेगीन बॉयल जावंक जाय न्हू जाल्यार सदां इल्लेंशें मीठ उडय जाल्यार बेगीन बॉयल जातलें नाल्यार एक सोमतें एक अर्दें वर तरी वयतलें बॉयल जाता म्हणल्यार आनी सिलिंडरूय काबार जावपाचो बरें बटर मेल्ट जावंक जाय तेजे उपरांत थोडीशी तिकी घालया मिरयां वेलची आनी लवंगां मातसो बरो फ्लेवर येवंक जाय तेका थोडा आमी आतां कांदो घालया फर्स्ट एक सायडी जालो आमगे पास्ता खूब सो तो आमी ड्रेन करून घेताय आनी एक सायडी आमी ऑनियन घायला आहा तो मातसो ब्रावन कलर जावंक जाय मातसो सो आतां हांव घालता टोमाट आनी एक सायडी मिरसांग थोडी फ्लेवर आला आता मी घालताय बीफ आता पोक आणि तो बीफ हे केलो तेजो आमी स्टॉक घालताय उदक आनी घालपाक गरज ना तोच स्टॉक घालपाचो आतां आमी घालताय पोक आतां आमी कॅरट आनी पोटॅटो घालया बरें एक मिक्स करूंक जाय बरें अशें करून आनी चोवपा बरें न्हू कलरींग एट्रेक्टीव सारकें
आनी मागीर तितून एक ग्रीन कलर घालपाचो. ग्रीन कलर म्हळ्यार कितें तें ग्रीन पीस. मात ते कॅरट खूब जाय न्ही, कॅरट आनी पोटेटो. आतां आमी घालया मॅक्रोनी. आनी मॅक्रोनी सदां कूक करता तेन्ना इल्लें मीठ आनी तेल आसूंक जाय सदां, नाल्यार ती मागीर दोसता. ग्रीन पीस. सो आमगे जालो पोक स्ट्यू आनी बीफ स्ट्यू रेडी. आनी 2 मिनटान एक मातशें गरम जालें म्हणटरी जालो रेडी. सो आतां आमी वयताय जेवपाक. हिंगासून आमगे ब्लॉग आमी एंड कोत्ताय. सो बाय बाय, गूड नायट. देव बरी रात दिवं तुमकां सगल्यांक. मोग आसूं.